गंगंग करता वा गंगंग हे पडत दिदी त्या अशें गंगंग बाबा बाय अरे गुड आफ्टरनून गाइज. सो बाईक बीन आयज न्हाणयलें. आयज इतलो लेट जालो कित्याक ना टायम जालो 1:30 जालो हे बय आनी अजून म्हाजें कांयच जावना काम जेवण बीन कांयच जावना. हे बाय बाय हांगा खेळटा तुमकां बॅकग्रावंड सगळें आवाज येता आसतलो. हे बाय बाय न्हाणलें बीन बाय बाय हाय कर रे सगळ्यांक. बाय काय बाय न्हाणयलें बीन आनी खेळटा खेळ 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 खेळ. हॅलो म्हाका पयलें की तशेंच करता ते. सो हांव कितें करता आतां म्हाका पयलें तशेंच हेरवतलें फटाफट जेवण करता. एक्चुअली हांव चिंततालें ना सकाळी थंय नुस्तेकार काय म्हाका हें गावना. सकाळी वयतलें नुस्तें बीन हाडटलें कितें करतलें. मागीर चिंतलें कातुना मिरसांग वांटूंक जाय मागीर सेपरेट भाजपाचें हें करपाचें तें करपाचें टायम जातलें क्लीन बीन करपाक. सो हांवें एक आयडिया केली. इवन रोशनान म्हाका कॉल केलें कजरान. सो तेवूय येतलें म्हणटलें. सो हांवें चिंतलें फटाफट इल्लीशी बिरयानी करतलें म्हणून की बिरयानी टायम जायना. सगळें मॅरिनेशन केलें रायस केलें थोडीशीं म्हणटकीर रोखडें जाता. हांवें सांगार रायस काडलेले हे म्हाजे मिक्स आहा. बासमती म्हाका न्हू खबर ना हे ऑर्डर केल्ले ऑनलायन. हे थोडेशे तुकडे बासमती कशे येयले खबर ना. आनी हे आहा चडशे हे बरे आहा सगळे. आनी हे हांगासर मॅरिनेशन करून दवरलेले हांवें सगळें. पूण स्विगी वाल्याक रावले कित्याक की पुदिना चडशे सद्दां अवेलेबल नासता न्हू कोथमिरीच्या भशेन. कोथमीर कितें आमचे सदांच अवेलेबल आसता. सो हांवें चिंतलें आतां पुदिना ना रे म्हणटा पुदिना ऑर्डर केलें फटाफट. पुदिना आत्तां येयला. पुदिना कट करून म्हाका परत एका मॅरिनेशनाक मातशें कसो दवरचें पडटलें. हांगासर म्हणजे खतखतलें उदक. सो पयलीं रायस धुवन घालता आनी फटाफट करून घेता. बिरयानी जाली की मागीर आनी कितें करपाचें जाय आसलें. सो मम्मीन म्हाका कितें केलें टायम जालो म्हणून हांव न्हाणोवपाक गेलें न्हू बाय. सो हांगा गाजर काडून दवरलेलें गाजर बटाट बीन सगळें काडून दवरलेलें सगळें पील करून म्हाका रेडी करून दवरलेलें. हांवें फटाफट कट केलें आनी मॅरिनेशनाक दवरलेलें. सो तें जातलें आनी फटाफट करता कितें कितें. आयज म्हाजें काम आसलें सांजचें मातशें भायर बीन वचपाक जाय आसलें आनी हांवें ऑर्डर केल्लेलें हे पळय स्विगीचेर ऑर्डर केल्लेलें समथींग. आनी बायच्या खातीर हो पळोवया आतां कसो येतलो. हो जॅगरी पावडर बरो काय खबर ना. असो येयल्लो कसो आसतलो खबर ना. आनी हे एक ऑर्डर केल्लें लॅक्मेचें हे बरें येता. सो म्हाका हेच्यानी स्किनीचें कितें जालां ना अशें वायट सायड आनी पिंपल्स बीन मदींच येयला खबर ना. म्हणजे हार्मोन्स सगळ्यांना म्हणटा आफ्टर बेबी हार्मोन्स चेंज जाता न्हू. सो ते खातीर मे बी तुका मदीं मदीं तशें कितें जाता आसतलें. इवन वायट हेड्स आसतले ते वायट हेड्स कमी जावन आतां म्हाका चडशे पिंपल्स कशे येयला. आतां पार्लरान सुद्दां वचपाक म्हाका टायम गावना. सो हांवें चिंतलें हे मास्क लायतलें सांजचें आनी इवन म्हाजे ब्लॅक हेड वायट हेड्स मातशें आसत न्हू काडून घेता. तेन्ना कितें जाता ना अशें क्रीम जावं कितें अशें कितें पावडर जावं कितें लायलें न्हू अशें खोपेलेल्या भशेन केन्ना अशें दिसता म्हाका. अशें दिसना पूण अशें वायट हेड्स आसले न्हू ते मागीर ते अशें वायट पावडर बीन लायलें की अशें हें जाता. सो हितून कितें जाता हें म्हाका खूब बरें येता. हें लायलें न्हू की जेन्ना हें काडटलें पळय मास्क काडलें तेन्ना सगळें इवन ब्लॅक हेड वायट हेड्स न्हू ब्लॅक हेड चोरी ना पूण वायट हेड्स सारकें ओडोन येता बरें क्लियर जाता करून. आनी इवन ग्लो अशें म्हणटा पूण ग्लोचें म्हाका कांय आयडिया ना पूण एटलिस्ट ब्लॅक हेड्स वयता. हे ऑमनी जेल हांवें थंड जालां दुदी आसलें न्हू त्या हांव म्हणटा थंड कशें येयला काय. एक्चुअली हांव मोव स्प्रे ऑर्डर करता सदांच पूण मोव गांवना अवेलेबल नासलें म्हणून हें ऑर्डर केलें. केन्ना हांव सदांच स्प्रे दवरता केन्ना कमरान येयला आहा ते काल न्हू अशें एक सायडीक कितें न्हिदलेलें खबर ना ह्या सायडीक दुखता. सो मातशें स्प्रे मारतलें बरी दिसता स्प्रे मारपाक की बाय बीन आसता न्हू. सो बायक स्मेल येतलें ताका लागतलें म्हणून म्हाका केन्ना अशें कितें लावपाक सुद्दां हें जाता रिस्क कशें दिसता वासान ताका अशें हें जावंक आहा म्हणून. सो चलो हांव करता फटाफट म्हाजें जेवण. ताका शंकर फ्रांसीस रोशन वांगडाच पावतली दिसता. चलो सो आमी जेवली आनी म्हाका न्हू विडियो शूट करपाक सुद्दां येता. रोशन येयल्लें आनी ते घेवन गेल्यार जावंकय ना ते. सो सगळें मिक्सअप जालां. आतां तुमकां दाखयता म्हणल्यार ऑलमोस्ट सगळें खाल्ली बिरयानी. ही अशी आहा सिच्युएशन आतां बिरयानीची. सो अशी केल्ली हांवें खबर ना कशें जालां आसता केन्नाय न्हू एक मात हांव कशें करता न्हू. सो चुकोन केन्ना ना आयज म्हाका एक्चुली फ्रँकली म्हटल्यार हांवें खाल्लें की म्हाका कळलें की मातशें मीठ कमी जाल्लें आनी सदां करता तशी बिरयानी म्हाजी जावना आसली. शंकराक म्हटल्यार मीठ मातशें कमी आहा. फ्रेंड्साक म्हटल्यार खावन कशें जालां फ्रांसीस जेयलो पूण तो केन्ना अशें बरें जावनालें सुद्दां केन्ना न्हू अशें बरें जावना म्हणना बरेंच जालां म्हणटा कितेंय करो बरेंच जालां. आनी तुका कितें केल्यार बरेंच जालां अशें म्हणटा न्हू. सो रोशन जेवलें की मागीर रोशनाक कॉल करून विचारता कशी लागली काय म्हणून. ऑलमोस्ट नॉर्मल आसली खाल्लें आमी आनी कांय ऑप्शन नासलें जेवली आनी बायकूय न्हिदयला. आतां मम्मी जेवना मम्मी म्हणाली ब्रेकफास्ट केल्लो तिणें ती म्हणून आपण आतां जायना मागीर खाता म्हणून मातशें सो आमी खाल्लें
चलो पळयता आतां बाकीचे मातशें आतां किचनाचे सगळे आटपून घेता तशेंच सगळे कट करून येते करून तशेंच उडयलेले सगळे जाग्यार लायता आनी मागीर पळयता बाय न्हिदला आसतना सगळे करून घेता. सो आतां सांज जाल्ले हा न्हू बाय बीन न्हिदून उठले बायक हांवें खावयले खेळटा आती येयला स्टेशनासून तर ट्युशनासून हांगाच येता सांजचो आनी मम्मीन कितें केलें ना ती जेवकूच ना सकाळचे खबर ना तेणें लेट ब्रेकफास्ट केलेलो चपाती खाल्लेली म्हणून आपल्याक दनपारां भूक लागना आनी आतां सांज जाला ह्या टायमार आतां कितें जेयतलें म्हणून ती म्हणाली बेश्टी च्या प्लेन करून पिली ती. आतां पावसाचे एक्चुली भजी पकोडा बीन तसले बरें पण म्हणलें तेलाचें आतां करचें ना हाडसून म्हटलें. सो आतां हांव करता इल्लेशे कणिकाचो शिरो कसो करता बेश्टो मोठ्या रव्याचो मातसो खावपाक सारको बरो लागता न्हू. हे कणीक आसली म्हाजे मोठो रवो तेजो करता पूण हो न्हू नाल्ल घातल्यारूच बरो लागता म्हणजे सोय घातल्यारूच बरें लागता. नॉर्मल बारीक हेजो काय करना मोठे हितून मातशें शिजयता पळय तेन्ना इल्ली सोय घातली टेस्टीक लागता वेलची पियो बीन घातली की आनी बरो बरो लागता. हांव केन्ना हो कसो करतालो ना आई पयलीं कितें करतालें ना म्हणजे अशें हेची न्हू करताली आतां रोखडो सुकना न्हू बारीक रव्याचे भशेन सो ताटान पसरताली आनी मोठी कापां कशी करताली आनी आमी सगळ्यांना एक एक अशी कापां खाताली ते शिरो कहो दिसनासले कापां खाल्लेल्या भशेन लागताले. सो पळयता तशें समज जालें जाल्यार तशें करता हांव जाल्यार डायरेक्टली शिरो कसो करता. म्हाका मातशें भायर सरपाक जाय शंकर येयलो की हांव मातशें भायर वचून येतलें कितें हाडपाक जाय म्हाका पळोवया नाजाल्यार फ्रांसीस म्हणटालो गाडी ना सद्या भायर गेला सो गाडी जाल्यार आमीच या म्हणटालो पळोवया कशें कितें तें. सो तेच्या पयलीं फास्ट करून घेता हांव. सो आतां शिऱ्या खातीर न्हू हांव इल्लेशें कांतून घेता सोय घातली की बरी जाता आनी पयलींचो आदार न्हू सारको सत्य आसलो आतां हो आदार इतलो वयर हा म्हणजे घोड्यार बसलेलो अशें फील जाता. सो चलो बाय मातशें खेळटा तोपर्यंत हांव बेगीन बेगीन हें करून घेता आरे सोयच पडना अशी. शंकर येवचो जातलो तो येवच्या पयलीं म्हाका मातशें जावपाक जाय रेडी पळोवया कशें कितें म्हणटा फ्रांसीस. पावसूय सद्या आतां गेला पावस. चलो कांतून घेता आनी मागीर शिरो करून घेता मागीर हांगासान कणीक घेतला ती बेश्टी पयलीं भाजून घेता आनी तितून मागीर तूप घालतलें पयलीं बेश्टी हें करून घेता ती हांगासर सोय कांतून घेतल्यान हांव. सो कितें जाता पयलीं मातशें भाजलें की मातशें फुलतलो तो आनी मागीर गांवठी तेल तूप घालता मातशें तळशी हें करता फुलयता आनी मागीर बरो शिजोवचो पडटा. हो इल्लोसो घातल्यार खूब जाता तरी पूण म्हाज्यान खूब पडलो आतां म्हाका टेंशन खूब जायना जाल्यार पुरो हांव फूल भरतलो दिसता. इल्लें मागीर तितून गरम उदक घालता दूद घालता साखर आनी बियो बीन घालता आनी रेडी. हो काय इतलें अशें हें ना पूण मातसो फुलोवप म्हणजे हे कणीक कशें न्हू चड फुलोवपाचें हें जायना हें पूण तरी पूण मातसो बरो भाजलो की बरो जाता तो. तशें पयलीं फ्रांसाचो कितें प्लॅन आहा आनी हांव कितें फाल्यां न्हू एक स्पेशली कितें प्लॅन करूंक चिंत्तालें पूण होपफुली जाता जाल्यार तशें ओके नाजाल्यार मागीर नॉर्मल कशें आसतलें आनी कितें दुसरो सेकेंड प्लॅन 2 प्लॅन केला हांवें फाल्यां खातीर. एक दोनूय प्लॅन जायना जाल्यार नॉर्मल उरतलें म्हणजे अशें आतांच न्हू म्हाजें एक कितें पयलींच असो हें आसलें पूण तशें सक्सेसफूल जाता जाल्यार ओके नाजाल्यार पळोवया. सो कांय तुमकां सांगूनय पयलीं फायदोच ना की समज जायना जाल्यार त्या खातीर. सो पळोवया फाल्यां कशें कितें जाता तें. सो करता हांवें आनी जाता जाल्यार पळोवया तसो फटाफट लेट जातलो म्हाका दिसता. सो हें पळय हांवें कितें केलो पळय सगळे नट्स बीन सगळे घातले दूद बीन घातलें सोय बीन घातली आनी अशें केलें शिरो कहो करना हे सजी जाली म्हाजी की फ्रांसीस तेन्नाच येयल्लो हांवें सारकें कितें करता काय विचारतालें हांवें सारकें शिरो कहो करता म्हणून तो म्हणून शिरो नाका खावपाक घट कित्याक काय म्हणून आतां जाल्यार खीर कशी पातळ केल्या न्हू सजी कशी फुरू करून ओडोंक तर गावतलें म्हणटा खावपाक तर घातलें. सो हांवें कितें केलें तितून एक्स्ट्रा दूद घातलें आनी आतां बॉयल काडपाचें थोडं सो तें करता जालें रेडी. हें पळय रेडी जालो म्हाजो बॉयल येवपाक जाय न्हू मातसो आनी हितून ऑप्शन ना आनी दूद आनी घालूंक शकना जाल्यार फूल भरतलें जाता तितल्यान केलें तर शिजोन आनी वयर पयल्यान पावलो फूल जालें म्हाजें. सो रेडी खाता सगळ्यांना आमी आनी पळोवया. आदी हांगा येवन कितें करता रे आदी येवन भायर कितें पळयता हां काय ना पळयतालो. सो आतां रात जाला आतां आमी मातशें भायर सरता मातशें मॉलान कितें काम आहा तें करून येता मागीर सांगता तुमकां कितें तें. आनी सोमतें आतां दिदी सुट्टर न्हू सोमतें दीदीक कलेक्ट करता आनी व्हरता पळय बाय बीन रेडी आहा हे पळय अक्षी करता आनी डाडा करीत आसलें रेडी जाल्लें म्हणून. चल या चला चलो हांसता पळय बेश्टे फुकडा करता म्हणून. चल लेट जाला आमकां वयता
हांव आनी फ्रांसूस वयता आनी बाय. सो आमी दीदीक कलेक्ट केलें, तुमची आई येयल्ली सो आईकूय कलेक्ट केलें आमी. आतां आमी मातशी मॉलान येयला, पार्किंगाक दवरला, मातशें कितें घेता आनी वयतली सोमती. हे पळय हांगा येयला आनी आई येयला हे पळय. सो चलो आमी वयता आतां, मातशें वचोन येता फास्ट फास्ट, लेट जातलो म्हणून. आनी फ्रांसीस पार्किंगसून येत ना पळय, कितें जालें काय गंगंग करता रावा गंगंग. हे पडत दिदी तें अशें गंगंग बाबा पाय. अरे एक राउंड कितना रे 50. सो आमी हांगा येयल्ले हांव न्हू ते ह्या शॉपार गेल्ले परत. सो म्हाका कितें जाय तें गावना. सो पळोवया सांजे म्हणून आपूण मातशें वॉशरूमान वचून येता आनी सकयल पळोवया आसा जाल्यार कशें कितें. म्हाका कितें जाय तें गावना तें. हांव बसता मागीर तूं हें कर आं फ्रेंड्साक घेवन ये. बाबा आमी गंगंग वचया ना. इसको मैं लेके बैठ सकती हूँ ना, इसको मैं लेके बैठ सकती हूँ ना. रुको एक मिनट. गंगंग या मरे आमी गंगंग करया आमी. सो आमी हांगा सकाळी धाकटी ट्रेन हांव पळय बायक घेवन बेश्टें एक रावंड मारलो आनी आतां वयता. मातशें म्हाका न्हू बायक एक धाकटी बेश्टें नॉर्मल पॅन्ट आनी टॉप बीन घेवपाक मॅक्सान येयला पळय. हांगा बरें गावता लास्टाक घेतलेलें हांवें. बेश्टें एक नॉर्मल पळयता आनी वयता हांगा. चलो बाय पळयता बाय बाय. खंय सोदता रे, खंय रे तुजे त्या सायडीक त्या सायडीक. सो बायक मातशें कितें शॉपिंग करता नॉर्मल आनी पास वयता. म्हाका दुसरें कितें घेवपाक जाय आसलें. हांगा येयलें समजें पळोवया म्हटलें धाकटेली बरें गावता हांगा टी शर्ट्सां बीन. हय म्युजिकाचे डान्स करता रे बाबा त्या सायडीक आसता. हांव गिफ्ट घेवपाक लागून वयर सकयल करयता. आनी तें रावलाय पळय हांगा आसा पळय रावला. सगळें वयर सगळें 2-3 फावटी केलें. मातशें कितें गिफ्ट कितें घेवपाक जाय आसलें म्हणून हे हांगा रावला. दीदी रे बच्चा येता येता राव. डाडू खंय वयता पळय डाडूच्या फाटल्यान. हे बेगीन ओपन अप बेगीन. सो वयता आमी. आमचें जालें सगळें शॉपिंग. लेट जालां करता करता ह्या बायच्या खातीर. सो जालें आतां परत फ्रांसाचो फ्रेंड रावला खंय गेला त्या बेगीन बेगीन रावयला यो म्हटला ना. फ्रांसीस परत मॉलान येतलो मुवीक. खंय कसले मुवी पळोवंक येता रे. हे कितें रे कसले मुवी घेता रे परत केन्ना आतां परत येतलो आमकां पावन खंय म्हणून या म्हणटा. तुका कितें दिसलें तर -2 हय चल. सो चलो वयता आमी फटाफट. आमकां सोडटलो खंय तो आनी परत मुवी घेतलो. आनी कालच्यान मॉलान इतले दीस येयनासलें आतां कालच्यान म्हणजे मॉलच जाता. सो बिरयानी बी नंबरचे आसले जाता. हांवें बेश्टी चपाती केला, पनिराचे बेश्टे हांवें केला, चिली कशी न्हू बेश्टे अशें केला तोंडाक कशें चपातीच्या वांगडा खावपाक जालें. आतां जेवता आनी फुडलें पळयता. म्हाका न्हू मातशें तें मास्क काडलेलें तें लावपाक जाय आसलें. पळयता टायम गावता जाल्यार मागीर जेवलें की मागीर लायता. फ्रांसीस गेलो हांगा मुवीक गेला कसलें खबर ना. तेजो फ्रेंड आमकां ड्रॉप केलें आनी सोमतो तो गेलो मुवीक फ्रेंडाच्या वांगडा लेट जाता म्हणून. आतां तो जेवपाक येतलो काय समजा येता आसतना भायर जेवतलो खबर ना. भूक म्हणटालो भूक लागला आपल्याक म्हणून वयता आसतना. मागीर पळोवया कितें करतलो तो.